गोयच्या ट्राफिक पुलिसांक नेम मोडपी बारीक सारीक टू व्हिलरवाले रोखडेच दिश्टी पडटात, पूण येरादारीचे सगळे नेम मोडून गोंयांतल्यान हॅवी माल व्हरपी ट्रक कशे कितें सुट्टात अजापाचे जावन रावला. असोच एक ट्रक टिपला देविदास गांवकाराच्या कॅमेऱ्यान, पळयात. सध्या गोंयांत आता वचत थंय पयले जाल्यार अपघात जायत चल्ले आनी ह्या अपघाताक लागून कितलेशेच लोकांचे आता बळी वचपाक लागला. सरकार ह्या हाजेर एक्शन घेवपाचे सोडून ते कशा तरेन पद्दतीन पॅचअप करपाच्या दृश्टीन वाटचाल करता. ताका लागून दुसऱ्या तरेन सरकाराचेर दबाव घालपा खातीर लोकूच आता चाळवल्या रस्त्यार येवपाक लागल्या. पूण तरी पूण सुद्दां सरकाराक जाग येना अशें आमकां म्हणचे पडटले. कारण इतल्या खातीर की जे रस्त्याचेर गाडयो येतात त्या गाडयांचेर ज्या तरेन सरकाराची नजर आसपाक जाय आशिल्ली, ज्या तरेन अशा कर्तृत्वाचेर एक्शन जावपाक जाय आशिल्ली ती जायच ना. आयज हांगासर ही जी गाडी आसा ती गाडी खास करून दादर नगर हवेली साकून कर्नाटकान वयताली. आनी ही जर गाडी जर पळयली जाल्यार सरकाराच्या नियमाच्या पूर्णपणे सामकेच जे नियम आसा ते सामके धाब्यार बसून ताज्या विरोधान वयता काय कितें अशा तरेचे सिच्युएशन आसा. कारण सरकार म्हणटा की गाडयांक जेन्ना खंयचोय माल घालता त्या वेळाचेर तो माल ओपन आसपाक जायना, त्याच बरोबर तो माल बॉडीच्या भायर आसपाक जायना. पूण दुर्दैव अशें की ही जर गाडी पळयली जाल्यार ह्या गाडयेची बॉडी आनी जे हांगासर वयल्या सामान आसा तें जर पळयलें जाल्यार दोनी सायडीन हाफ हाफ मिटराच्या चडूच हें भायर आसा. आनीक अशा तरेन सिच्युएशनाची ही जर येदी व्हडली गाडी ह्या आमच्या अरुंद हायवेचेर वयता आसतना कोणाचो जीव घेयीत कितें घेयीत सांगपाक जायना. त्याच बरोबर ह्या गाडयेच्या फाटल्यान पळय लोखणाचे हे रोड आसात आनी हे जे रोड आसा ते जवळ जवळ हाफ मिटर सुमार भायर आसा. आनी जरी तरी केन्ना कोणी जर ह्या गाडयेक ठोकले जाल्यार ऑन द स्पॉट कितले जणांचे मरण ओडून घेतले हेजेय कांय दरकार ना अशा तरेचे सिच्युएशन आसा. जरी तर म्हाल जो आसा किंवा एखादी वस्त गाडयेच्या बॉडीच्या भायर जर आयिल्ली आसत जाल्यार त्या गाडयेवाल्यान स्पेशल परमिशन घेवन स्पेशली हांगासर डेंजर रेड जो बावटो आसा त्याच बरोबर लायटींग करपाची गरज आसता. पूण दुर्दैव अशें हे हांगासर कांय केल्ले नाच. त्याच बरोबर हांगासर हे जे ताचे सायड लायटी जे आसा ते सुद्दां लायटी हांगा सारखे पेटचे ना. कारण इतल्या खातीर तांचे वायरी जे आसा पळय हांगासर अशा तरेन हांगासर लोमकळटात म्हणजे फाटल्यो लायटी चलचे ना. आनी तिसरी गजाल म्हणल्यार ज्यो अशा तरेन मोठे मोठे वाहतूक करपी गाडयो आसा तांचे इंजीन आनी बॉडी ही सेपरेट आसता. मागीर त्यो एटॅच करून कंटिन्युअली ते चलयता आनी जेन्ना वल्त येता त्या वेळाचेर तो फाटलो बॉडीचो पार्ट आनी फुडलो केबिनाचो पार्ट जो आसा तो वेगवेगळ्या दिशेन वयता आनी फुल्ल रस्तो जो आसा ब्लॉक जाता. सरकारान खरें म्हटल्यार अशा वाहतुकीचें नियंत्रण दवरपाक जाय. आनी जरी तरी असल्यो गाडयो गोंयांतल्यान जेन्ना पास जाता जाल्यार स्पेशल परमिशन आनी तांचे स्पेशल वॉच दवरपाक जाय. पूण हांगासर सद्या अशें कांयच जाल्लेलें ना आनी सरकार तर सामकें सुशेगाद आसा अशेंच ह्या परिस्थिती वयल्यान दिसून येता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.